Urban Development Minister on Saturday said that he was not aware of any proposal for setting up shacks at the Baina beach. But if people are willing to do their business, he would take up the matter with the government. The minister was speaking during a function organized to congratulate former deputy chairperson of MMC Shashikant Parab, who has been appointed as the chairman of Ravindra Bhavan. Naik said that every Goan deserves to earn his livelihood, but in a disciplined manner, especially while carrying out any business by the seaside watch. बरे हे करून सिस्टमॅटिक किती जर करपाचे असं झालं तर प्रपोजलाचेर हांव उलोवपाक आणि तेजेर डिस्कस करपाक आणि ताका कितें उपाय काडपाक हांव तयार आसलो. बिकॉज शेवटी ज्या जाग्याचेर ब्युटिफिकेशन जालें ते लोक येता ते त्या लोकांची कितें तरी फॅसिलिटी जावपाक जाल्यार दुकानां शॉपांनी जाय पडूंक शकता. आतां ऑलरेडी बायणा बिचाचेर बारीक प्रमाणान गाडी बिडी खूब चलता. हांव केन्ना येता राउंड मारता आनी तांकां डायरेक्शन दिता, म्हाका पयल्या प्रसादन साफ राखता म्हणटा आनी दवरता ते जरी तेंची ते बरे हायजिनीक अशें दिसना जरी ज्या पद्दतीन ते करता पूण क्लिनलीनेस दवरता हें पळयलां. तांकांय परत केन्ना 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 8 15 दिसांनी हांव येता आनी म्हाका येताना ऑफिशियल ते सगळे घेवन येवपाची कांय गरज आसना. हांव सिंगल एकटें येता, स्लोली पळयता ते म्हाका पयल्या उपरांत साहब आहे काय म्हणून त्या पद्दतीन ते क्लीन दवरता. तांकां सांगता की ते क्लीन दवरचे आनी ह्याच्यान आनी कोणाक धंदो करपाक आनी बरे धंदे करपाक जर प्रोत्साहित करूंक जाय, सपोर्ट करूंक जावो, सरकार आसतलो आनी आमी तांकां सपोर्ट करूंक शकता. पूण त्या विशयाचेर बायणा भितर शेक हो विशय अजून वयर येवंक ना, ते कांय डिसिजन जाल्ले ना. Our reporter Hiru Mahale in Vasco.